Like, subscribe, and get notified. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Antubai. Happy birthday to you. Now just looking for one time to achieve. My party is to offer my tea. Another song of charity. I'm saying this so long, sometimes it's such. I don't know what Marina Costa. With a piece of cherry, Matia Costa. I don't know what the shit I'm trying to do. I'm not going to shake Songsaran boleh kursi, lucu beras kursa. Bolehkan darah monsi, lepas kita luci kursi, lucu beras kursa. A special musical show titled Antoinette Forever was held at Ravindra Bhavan, Margao, to honor the life and legacy of the late Antoinette Mondes, one of the most iconic voices in Konkani music and theatre. Organized by her daughters Judy, June, and Lara, along with Robert Cabral and Leslie Pereira, who initiated the event, the tribute is being presented in collaboration with the Theatre Academy of Goa and Ravindra Bhavan, Margao. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडता आनी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कारण तुमी एक मिनिट आमच्या इंडियेच्या सैनिकां खातीर उबे रावन तांकां आर्गां ओंपली देखून पयले सुवातेर हांव तिगाय आमचे स्वर्गीय एक ट्रेजिडीक आनी मेलोडी क्वीन जावन गेल्ले अशे आमचे कलाकार जाचे मार्गदर्शनान जायती पालकार थिएट्रिस्टां जाली आनी जायत आसात ताची कांतारां ताची ट्रेजिडीक रोल पळोवन जायते थिएट्रिस्ट चेडवां हाचेर येयत आसात ताच्यो बाय आंतोनेताच्यो धुवो आमचे मदें आसात बाय जुडी बाय लारा बाय जून आम्ही जायते चिंतना एक एक पडा सांगत दिना म्हज्या जिवितांत केन्नाच वायट वेळ म्हजो येत म्हणून पळोवपाक हांव पिक्चराचेर बसोना हांव चिंतलो पालकारान नाचतलो म्हणून आनी तुमकां पळोवन खरेंच खुशाल जालो हें पळोवप म्हज्या जिवितांत स्वासान आसतना पालकार आसतलो म्हणजे ती एक मोग आमचो कोंकणीचो मोग आमचे मायभासचो मोग आमच्या गोंयचो मोग हातूंतल्यान ही फिल्म तयार जाल्ली आतां आनिकूय येतात फिल्मां आनी तुमकां सांगपाक म्हाका खोस भोगता की ही पोन्नी पदां जर क्लाउडिया धोल म्हज्या बाय मागीर मोगान आसप बरें ही सगळीं पदां रिवायव करून म्हजें नवें फिल्म डिसेंबरा येता ताचें नांव आसा क्लाउडिया. आयडिया बिहायंड दीस की ही पोन्नी पदां आहात ते आमचे भांगर सामके भांगरा प्रायस वाडटा तसो ह्या पदांचोच प्रायस वाडपाक जाय कळ्ळें. लोक अजुनूय ती आयकता वेगळे वेगळे लोक ती कांतारां करता ती कांतारां घेवन हांवें एक नवें फिल्म तयार केलां वेगळे भशेचें आनी तुमकां सगळ्यांक तें आवडटलें कारण एकूच आशिल्लें की ही पोन्नी पदां परत रिवायव करपा जाय